म्हजें नांव रीना. हांव आज कोडयाळंगा मारिया मॅमाच्या फायनान्शियल लिटरसी वर्कशॉपाक जॉईन जाल्ली आनी हातूंत मस्त विशय आमकां शिकोवंक मेळ्ळ्यो. पयल्या सुवातेर आमी आमची सेफ्टी तशेंच आमच्या फॅमिली खातीर आमी कशें सेफ्टी गरजेचें आनी तशेंच आमी घडोवल्ले पयशे आमी थोडे फावटी खंय खंय इन्वेस्ट कर वगडायता ते देखून करेक्ट डायरेक्शन काणगोन कोणाचे एडवायस काणगोन आमी कशें इन्वेस्ट करीचे ह्या विशयान पुरो मस्त माहिती आमकां मेळ्ळी. तशेंच आमच्या फॅमिलीक कशें आमी सेफ्टी खातीर आमी फाल्यां सकाळी ना जाल्यार आमची फॅमिलीक कशें सेफ आसाचें आनी हेल्थ इन्शुरन्स कितले इम्पॉर्टंट हाचे विशयान पुरो मस्त माहिती मेळ्ळी. तशेंच एक्सिडेंटल इन्शुरन्स, लायफ इन्शुरन्स, टर्म इन्शुरन्स, ताच्या उपरांत म्युच्युअल फंड, शेअर मार्केट हर एका विशयांत आमकां मस्त माहिती मेळ्ळी. आनी ही माहिती सगळ्यांनी आपणायचे तर खंयच्याय एडवायझराची गरज आसा देखून तुमी तिका तिचे सेशन अटेंड जावचें मस्त इम्पॉर्टंट म्हणून म्हाका भोगता, कित्याक हांव मस्त विशय हातूंत शिकल्या. तशें तुमी दया करून हें सेशन अटेंड करून फायदो काडून घेया म्हणून विनंती करता.